कुट्टी कुणय बोरये नागरी पुरवण गुदावाचेर धाडी तांदूळ गांव चोरया उखलपी 5 जाणांक क्रायम ब्रांचीन गाडया सयत उखल्ले. टनांनी तांदूळ गांव जप्त, दोग मास्टरमाइंड फरार. सांगेकारांक आयआयटी नाका जाल्यार शिरोड्या व्हरूंक तयार. डब्ल्यूआरडी मंत्री सांग्यार उलयलो. 500 भुरगे कामाक लागतले, 5 भुरगे आयआयटीएन जातले, कोडार सुवात. गोंय विद्यापीठाच्या कॉलेजीच्या निकालांच्या कळावाक परीक्षा प्रक्रियेंतल्यान आंग मारपी शिक्षक जबाबदार. विद्यापीठाचो निश्कर्श, ड्युटेक न्हयकार दितल्यांचेर कारवायेची शिटकावणी. 20 वर्सां उपरांत कांपालार हेरिटेज फेस्ट पुर्तुगेज भास सोंपयली. विविधताय काबार करपी धोरण बरें न्ही. उक्तावणाच्या कार्यावळींत ज्ञानपीठ भाई मावज्याची खत. जनजाती समुदायाची अस्मिता तिगोवंक सांबाळूंक मोदी सरकार करता यत्न. बिरसा मुंडाच्या जयंतीक राष्ट्रपती झारखंडाच्या उली हातूंत उलयली. देशभर गोंयांतूय कार्यावळी. बिरसा मुंडा रानावासियांच्या जमीन हक्का खातीर वावुरलो. गोंय सरकारूय हे विशीं संवेदनशील. टर्म सोंपचे आदीं दोकुमेंत आशिल्ल्यांक रानां जमनीचे हक, मुख्यमंत्री उलयलो. इफ्फीच्या 75 क्रिएटिव्ह मायंड्स ऑफ टुमारो गोंयचो गौतम शिरसाट देशभरांतल्यान हजारांतल्यान 75 जाणांक वेंचले. गौतमाचे लाडू इफ्फीत. ईज ऑफ टुरिझमाचे टार्गेट दवरून टुरिझम खात्याच्या स्पेशल स्क्वॉडाचे बागा दर्यादेगेचेर बेकायदेशीर गाडेकार आनी फेरीवाल्यांचेर धाडी, सामान जप्त, धाडी चालूच. गोंयांत विद्या समिक्षा केंद्राचो चॅटबॉट लॉन्च. गुजराता उपरांत गोंय दुसरे 2.5 लाखां वयर भुरगीं, 13,500 शिक्षक नोंद, विद्यार्थी शिक्षकांक युनिक आयडी. देशात एक तिरंगो एक राष्ट्रगीत. देशभरात युनिफॉर्म सिव्हिल कोड बीजेपीच्या अजेंड्यार. कायदो राज्यमंत्री बघेल गोंयांत. गोंयाक स्वतंत्र हायकोर्टा विशीं प्रस्ताव आयल्यार विचार. देशात कोविडाच्यो नव्यो 474 केशी. फाटल्या 2.5 वर्सांत पयलेच फावट 500 सकयल ऍक्टिव्ह केशी 8,000 सकयल. गोंयांत 9 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 51. मडकय नवदुर्गा संस्थानाच्या जात्रेक येवपी देणगींच्यो पावत्यो काडूंक रेकॉर्ड दवरूंक सरकारी अधिकारी नेमात. कायदो सुवेवस्था सांबाळात, हायकोर्टाची मॅजिस्ट्रेट पुलिसांक ऑर्द. शिंपणावळ सुविधा योग्य पद्दतीन शेतकारां मेरेन पावल्यार नवें पीक घेवंक उर्बा. सांगेचो आमदार मंत्री उलयलो. साळावली धरणाचें उदक पावलें केपेंच्या शेतकारां मेरेन. वास्को शांतीनगर न्यू वाडेकडच्यान हायवेक कनेक्ट जावपी रेल्वे पुलाच्या सुवातेर उबो जाता 3 पड मायज रुंद नवो रेल्वे पूल. 6 म्हयने मार्ग बंद, येरादारी मंत्री माविन उलयलो. एफडीएच्यो साश्टींत हॉटेलां आनी स्वीट मार्ट धरून 4 ठिकाणाचेर धाडी. बुरशेपणान वावुरपी लेबल आनी लायसन्स नाशिल्ल्या खाण विकप्यांचेर कारवाय. सुमार 11,000चो माल जप्त. सीझनाची पहिली आंतरराष्ट्रीय क्रूज शीप वायकिंग मार्स 651 पॅसेंजर आनी 452 क्रू घेवन पावली गोंयांत. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान केलें स्वागत. मोपा विमानतळार कितले जॉब, पेडणेकारांक कितले कसले जॉब दिल्यात, व्हायट पेपर काडात. पेडणेच्या टॅक्सीवाल्यांची आतांच मोपा वेवस्था करात, काँग्रेस मागता. मतदार वळेरी रिव्हिजनाक सगळ्या मतदारसंघांनी मतदार वळेरेंत नांवां घालून काडून दुरुस्त करूंक मोहीम. संबंदीत पोलिंग बुथांचेर 19, 20, 26, 27 नोव्हेंबराक बीएलओ उपलब्ध. युक्रेन रशिया मदीं संवाद आनी डिप्लोमसींतल्यान मार्ग. प्रधानमंत्री मोदीन बाली G20 परिशदेक गेल्ले कडेन उलोवन दाखयली भारताची भुमिका. शेअर मार्केट पॉझिटिव्ह बंद. निफ्टी 18,409चेर बंद जाल्यार सेन्सेक्स 107 पॉयंट वाडून 61,980चेर बंद.